ज्या वेळाचेर गव्हर्नमेंट सरकार ज्यावेळेस प्रचार करता तेन्ना गाजर दाखयतात की खरोखरच पेडणेकारांक पहिले प्राधान्य दितले नोकरेक आनी तांचो अत्यंत वायट एक्सपिरियन्स आयज मेरेन आमकां पेडणेकारांक येयल्लो आसा. ह्याच पेडणे म्हालान मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट बांदलो गेलो, लोकांच्यो जमनी घेतल्यो गेल्यो आनी आश्वासनां दिली सगळ्यांक की ज्यांच्यो जमनी घेतल्यो त्यांच्या भुरग्यांक पहिले हांगा नोकरेक प्राधान्य मेळटलें आनी पेडण्याची जी जनता आसा, पेडण्याचे जे यूथ आसत एलिजिबल तांकां थंयसर नोकरेक प्राधान्य मेळटलें. मागीर आयुष हॉस्पिटलाचो फावंडेशन घातलें तेन्ना ह्योच गजाली सरकारा कडल्यान आमकां पेडणेकारांक गावल्यो. आनी आतां देर आय दुरुस्त सरकारान एक नोटिफिकेशन काढलें, जशें आमचे भास्कर सरान म्हटलें की तातूंत खंय तरी कन्फ्युजन आसा, पूण तांच्यांनी सांगलें की हे जे हॉस्पिटल आसात पळय हे जीएमसीक संलग्न आसतले. आनी आमचो डिमांड कितें आसा? आमचो डिमांड आसा आरोग्य मंत्र्या कडेन. आरोग्य मंत्री सांगता की पेडण्याच्या जनतेक आपूण न्याय दिवंक केन्ना शकतलो जेन्ना फूल फ्लेश बिल्डींग ही अत्यंत सुविधा करून आपणाच्या हातीन दितली. तो एक भाग जालो. हांव आरोग्य मंत्र्याकूय थँक्स म्हणटा की तातूंतय हेजो ताजो सहभाग आसा हे नोटिफिकेशन काडचे खातीर. पूण आनी जर सारकेच जस्टीस दिवपाचे जाले पेडणेकारांक जाल्यार ते जस्टीस दिता आसतना जे पेडणेचे यूथ आयज एलिजिबल आसा ज्या ज्या पोस्टाक जे रिक्रुटमेंट ह्या हॉस्पिटलाक जाय ते जॉबा खातीर जे पेडण्याचे यूथ आसा एलिजिबल यूथ आसा तांकां प्राधान्य दिवन पेडणेकारांक खरें न्याय दिवपाचो कार्य हे आरोग्य मंत्र्यान करपाचें. आयज संलग्न हॉस्पिटल आमी म्हणटा, ह्या संलग्न हॉस्पिटलांत जशी मल्टी स्पेशलिटी एक युनिट आसता तातूंत सगळे स्पेशलायज्ड डॉक्टर असतात, ओपीडी असतात, तशें ह्या हातूंत तरतूद केल्लेली आसा. आनी त्या तरतुदीच्या प्रमाणे हे हॉस्पिटल फूल फ्लॅश जाल्या उपरांतूच ताचें उक्तावण करचें. आमी जर घर जेन्ना बांदता आनी ताजो जर घर प्रवेशर आमी जेन्ना करता तेन्ना ते सगळे जे घर आसा वास्तू प्रमाणे सगळे गजाली जाग्यार घालून शांती बिंती करून आमी वयता आनी मागीर आमी चूल पेटयता पयलीं. सो म्हाका तरी दिसना की ह्या हॉस्पिटलांत फक्त इमारत आसा, ज्यो सुविधा जाय, जी यंत्रणा जाय आनी मॅन पॉवर जाय, डॉक्टर जाय, नर्सी जाय, हे अजून मेरेन खंयसरूच ताजे कागदपत्र किंवा ताजे जे लोकांपर्यंत माहिती जाय ही खंयसरूच कोणी आरोग्य खात्यान किंवा मुख्यमंत्र्याच्या ऑफिसांतल्यान कांय येवंक ना. सो हाजेर पयलीं सगळ्यांनी लक्ष दिवचो. आनी परतून एकदा मागणी करता की ह्या सगळ्या भितर हे करत आसतना पेडण्याच्या तालुक्यातल्या भुरग्यांक पहिल्या सुवातेर प्राधान्य दिवचें ही आमची समितीच्या मार्फत मागणी आसा. दुसरी मागणी की हो रिक्रुटमेंट प्रोसेस जायसर ही पेडणे कृती समिती आसा ही देखरेख करतली, कारण 2 फावटी 2 जाग्याचेर आमकां फटयलेले आसा सरकारान, पानां पुसलेली आसा तोंडाक आमच्या. पूण ह्या हेतून आमी कशेंच ते सरकारा कडल्यान करून घेवचे ना, हेवूय आमी सरकाराक एक चेतावणी म्हणून सांगूंक सोदता. 2012 ह्या हॉस्पिटलाची जी आखणी जाली, म्हणजे जी हॉस्पिटल बांदपाचो जो प्लॅन आसलो ते प्लॅन बांदपाची जी ऑर्डर आसली तेजे पयलीं तेंची मिटींग जाल्ली. ते मिटींगेक एक तेन्नाचो चीफ मिनिस्टर, हेल्थ मिनिस्टर हाचे सयत 18 जाणांचे सुमार सायनी आसा. ते ऑर्डर जी जाल्ल्या ज्यो 18 ऑफिसर आसा, 19-20 सायनी आसा ह्या लेटराचेर. आनी ताच्या उपरांत ती ऑर्डर जाल्या. ती ऑर्डर जाल्या उपरांत कन्सल्टंट नेमलो तेंच्यांनी आनी कन्सल्टंटान ती तांकां जितल्यो फॅसिलिटी जाय त्यो फॅसिलिटी थंय प्लॅन केल्यो आनी त्या प्रमाणे ती बिल्डींग बांदल्या. आयज जर तुमी बिल्डींग उबी आसा ती पळयत जाल्यार त्या प्लॅनार जे फॅसिलिटीज तांच्यांनी सांगलेल्यो त्यो एका रुमाचेर एका जाग्यार त्यो तेंच्यांनी टॅग मारलेले आसा. म्हणजे जे कितें हॉस्पिटलाक जे लागता ते 2013-14 तेन्ना प्लॅन जाल्ले. म्हणटकूच ताका जे डॉक्टर जाय कितें जाय ती तेन्ना सँक्शन आसा तेजी. नाजाल्यार ते हॉस्पिटल कोणी सांगलें कन्सल्टंटाक की हे हांगा फॅसिलिटी ऑर्थोपॅडीक, गायनोकॉलॉजी हे ते सगळे आसा ते थंय ताका प्लॅनार कोणी घालूंक लायले? सरकारान घालूंक लायले. म्हणटकूच सरकाराक तेन्ना खबर आसा की हांगा फॅसिलिटी कितें दिवंक जाय त्यो तेन्ना. म्हणटकूच आतां त्यो फॅसिलिटी तुमी दिवच्यो. जर तुमचे कडेन एक टायम जायना जाल्यार त्यो फॅसिलिटी क्रिएट करच्यो, आमकां फूल प्लॅन दिवचो आनी मागीरूच ते सुरू करचे. आतां सुरू करता आसतना ते जीएमसी लिंक कितें ती फॅसिलिटी जी बांदलेली आसा ती जीएमसीच्या अंडर चलपाक बांदलेली आसा. मॅनेजमेंट टोटल मॅनेजमेंट अंडर डीन ऑफ गोवा मेडिकल कॉलेज. आतां ते नोटिफिकेशन काडला तेजेर मेडिकल कॉलेज आसा
जीएमसी आसा आनी डायरेक्टर ऑफ हेल्थ आसा तांचो रोल कितें तो क्लियर ना. आतां कोण थंय इन्चार्ज आसतलो, जीएमसी इन्चार्ज आसतलो काय डायरेक्टर ऑफ हेल्थ इन्चार्ज आसतलो, थंय कितें इश्यू जाल्यार कोणाक कन्सल्ट करप. मागीर डायरेक्टर ऑफ हेल्थाचो मनीस जीएमसीच्या तेंचे स्टाफ आसा तेंचे आयकतलो काय ते कन्फ्युजन आसतलें. हे क्लियर कन्फ्युजन आसा, ते क्लियर जावपाक जाय. तेजे खातीर आमची जी मागणी आसा ती अशी आसा, हे जे हॉस्पिटल आसा जीएमसी ते जीएमसी अंडरूच जावपाक जाय. आमी जीएमसी लिंक म्हणटा ते मॅनेजमेंट अंडर जीएमसी. मागीर तुमी हेल्प कोणाची घेवंक जाय ती दुसरी गजाल. आनी तेजे पयलीं तेंच्यांनी क्लियर करचें की नोटिफिकेशन काडली एक बरी गजाल, पूण तातूंत क्लियर जावपाक जाय. तांच्यांनी म्हटलां की सेपरेट ऑर्डर काडटले, पूण ती ऑर्डर येवपाक जाय, तांची रोल कितें हो क्लियर जावपाक जाय. आनीक ते फूल फ्लॅज हॉस्पिटल आसपाक जाय, क्लिनीक न्ही. ओपीडी चालू करून ते क्लिनीक जातलें. ते क्लिनीक आमकां नाका, ते हॉस्पिटल बांदलेलें आसा म्हणटा ते हॉस्पिटल चालू जावपाक जाय. आनी एम्प्लॉयमेंट प्रायोरिटीज त्यो इलिजिबल कॅन्डिडेट्स आसात तांकां मेळपाक जाय. आनी तुवें हॉस्पिटल तें नांव आमी एक नांवूय तांकां सुचयता, तुवें हॉस्पिटल रिसर्च सेंटर अंडर जीएमसी हे त्या हॉस्पिटलाचें नांव आसचें अशें आमकां दिसता. ताजे उपरांत गव्हर्मेंटाक आमी एक विनंती करता की तांच्यांनी स्टँड, तांचो जो स्टँड आसा हेजेर जे आमची मागणी आसा तेजेर ताजो स्टँड 27 जानेर 2026 पयलीं क्लियर करचो. कितें स्टँड आसा तो. तर आमकां दिसता की ते 30 तारखेच्या उपरांत सुरू करतले, 30 तारखेक सुरू करतले म्हणून. आनी चडशे थंय शिफ्टिंगूच जातले आनी क्लिनीक सुरू जातले, म्हणजे ओपीडी सुरू जातल्यो, त्यो आमकां नाका. तेज्या खातीर तांचो स्टँड कितें आसा तो सुरू 27 तारखेच्या पयलीं क्लियर करचो. जर हे जायना, 27 तारखेर जायना जाल्यार 28 तारखेसान फास्ट टू डेथ आमी सुरू करतले. हे तेन्नाच्यान आमरण उपोशण हे 28 जानेर ह्या दिसा सुरू जातले. हेल्थ मिनिस्टरान ताच्या संदर्भात एक क्लियरिटी मातशी दिवची, जेणे करून आमचे कमिटीक आनी लोकांकूय ताच्या संदर्भांतलो जर कितें दुबाव आसा जाल्यार तो दुबाव पयस जावचो. त्याच प्रमाणे तातूंत जो स्टाफ आसतलो, मेडिकल स्टाफ आसूं, सपोर्टिंग स्टाफ आसूं, पॅरामेडिकल स्टाफ आसूं, हो स्टाफाच्या संदर्भात सुद्दां आमी परत परत तीच मागणी करता की ते लोकल जे एलिजिबल कॅन्डिडेट्स आसा तांकां थंय प्रिफरन्स दिवचो अशी आमची मागणी आसा. आनी हें हॉस्पिटल जीएमसी लिंकूच जावपाक जाय आनी ते 100 बेडेड जी फॅसिलिटी जीएमसीन मेळटा तीच फॅसिलिटी हांगा मेळपाक जाय. आनी त्या संदर्भात आमची एकूच मागणी आसा की ते घाई गडबडीन सुरू न करता 3 म्हयन्याचो टायम तुमी घेतलेलो आहा एज पर टेंडर प्रोसेस. बाकीचे सगळे डिटेल आमचे कन्व्हेनर तुमकां सांगतले. ताका लागून 3 म्हयने तुमचे जे टायम पिरियड आसा प्रोसेसींग करपाक, जे टेंडर ओपनिंग म्हाका दिसता आयज काय फाल्यां कितें तरी आहा तेंचें टेंडर ओपनिंग, हे सगळे गोश्टी तुमी करात. जाय जाल्यार आनी ग्रेस 1 म्हयनो घेवन ते सगळे हॉस्पिटल सारके व्यवस्थितपणे फूल फ्लेज हॉस्पिटल सुरू जावचें अशी आमची इच्छा आसा. आतां नोटिफिकेशनाच्या संदर्भात थोडे लोक कोण तरी मिसगायड करता की जालें मरे हॉस्पिटल सुरू जालें, नोटिफिकेशन काडलें म्हणून हॉस्पिटल सुरू जावंक शकना. आतां ह्या संदर्भात जर कोणाक क्रेडीट घेवपाचें आसा जाल्यार तेंच्यांनी क्रेडीट अवश्य घेवचें. आनी ते क्रेडीट घेता आसतना सुद्दां ह्या हॉस्पिटलाच्या संदर्भात तांच्यांनी सीएमा कडेन किंवा आरोग्य मंत्र्या कडेन कितें कितें पत्र वेव्हार केला तोय मातसो तुमकां पत्रकारांकूय दाखोवचो आनी आमकां लोकांकूय दाखोवचो, जेणे करून कळटलें की आमी तांकां धन्यवाद म्हणपाक आमकां बरें जातलें की बाबा हेंच्यांनी ह्या हॉस्पिटलाक लागून बरेचशे प्रयत्न केले. आमी तांचेर टिका करिना की तेंच्यांनी कितें करूंक ना अशेंय म्हणना. आतां खूब जाण कोण कोण घेता न्ही क्रेडीट, तांकां घेवनी. त्या बाबतींत आमचें कांयच कोणाचेर ऑब्जेक्शन कांय ना, कळ्ळें न्ही. शेवटाक कशें आसता, यश जर मेळ्ळें जाल्यार ताका त्या यशाक एकटोच धनी आसता, अपयश मेळ्ळें जाल्यार ताका खूब जाण धनी जावचें पडटा. सोडून घाल त्या संदर्भात आमकां व्हडलेशें आमी कोणाचेर पॉलिटिकली टिका करिना आनी आमची कमिटी आहा ती पॉलिटिकली मोटिवेटेड न्हय किंवा आमी पॉलिटिकली कोणाक प्रमोटूय करिना. सो ताका लागून आमी माननीय मुख्यमंत्री, माननीय हेल्थ मिनिस्टर, पेडण्याचो आमदार किंवा मान्नेचो आमदार हेंच्यांनी हेच्या फुडें आनी 3 म्हयने आसा त्या 3 म्हयन्यांत मातशें फॉलोअप करून हें हॉस्पिटल बेगिनात बेगीन सुरू जावचें अशी आमची मागणी आसा. ह्या तुवें हॉस्पिटल कृती समितीचो वांगडी तुवें हॉस्पिटल कृती समितीच्या तर्फे हांव सगळ्या पत्रकार भावांचे हांगा वेलकम करता आनी आमच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक सुरवात करता.
हांव थोडोसो बॅकग्रावंड तुमकां सांगता ह्या हॉस्पिटलाच्या बाबतींत जो परत पयलीं आमी सांगलेलो आसा तुमकां, पण तरी सुद्दां ज्या टायमाचेर जवळ जवळ 2012 हाचे जे एक्झिस्टींग कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आहा ताचें जेन्ना अपग्रेडेशन जालें आनी तेन्ना जवळ जवळ 3,76 लॅक्साची एस्टिमेट आशिल्ली आनी त्या कार्यक्रमाक आमचे आदले माननीय मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर, तेन्नाचे हेल्थ मिनिस्टर श्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर आणि तेन्नाचे सभापती स्पीकर राजेंद्र आर्लेकर आणि पेडण्याचे आमदार आशिल्ले तेन्ना ते, सो त्यांच्या आणि आमच्या पब्लिकाच्या फुडल्यान पार्सेकर सरान जेन्ना त्या एक्झिस्टींग कम्युनिटी हेल्थ सेंटराचे जे रिनोवेशन बी आशिल्लें तेन्ना थंय तांच्यांनी सीएमाच्या फुड्यान सभापतीच्या फुड्यान पेडणेकरांक एक प्रॉमिस केल्लें की हे जे फर्स्ट फेजीन जे कम्युनिटी हेल्थ सेंटराचे जे रिनोवेशन आनी बाकीचे कितें रिपेर वर्क आहा पळय ते जातकूच सेकंड फेजीन नवी बिल्डींग हांगा येतली जंय चांगल्या तरेचे आरोग्य सुविधा लोकांक लागून थंय उपलब्ध जातले आनी थंयच्यान त्या हॉस्पिटलाक नव्या बिल्डिंगेक चालना मेळ्ळी आनी त्याच्या संदर्भात जे जे पत्रव्यवहार किंवा नोट बी आसा पळय ते आमच्या हातीन आयज आसा आनी त्या प्रमाणे ते हॉस्पिटल बांदकाम सुरू जालें. GSIDCक दिवचें म्हणून ताचें एप्रुवल घेतलेलें आसा. त्यानंतर त्यांनी जी घोशणा केल्ली तेन्नाचो टायम्स ऑफ इंडियाचो 2/8/2013चो तातूंत सगळो रिपोर्ट कवर केल्लो आसा आनी अशें हें जाल्या नंतर हें हॉस्पिटलाक त्या सुरू जावन त्या हॉस्पिटलाचें बांदकाम जालें, कंप्लीट जालें आनी ताका जवळ जवळ ते अपग्रेडेशन म्हाका दिसता 9 ऑगस्ट 2013 ताका अपग्रेडेशन आनी ते कम्युनिटी हेल्थ सेंटराचें काम सुरू जालें आनी तेन्ना आमचे जे माननीय माजी आरोग्य मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर आसले तेन्नाय तेंच्यांनी हेंच सांगलेलें की हें जें हॉस्पिटल जातलें तें गोवा मेडिकल कॉलेजान जे जे सुविधा आसा ते सुविधा हांगा आमच्या पेडणेकरांक मेळटले आनी तें हॉस्पिटल तुवें हॉस्पिटल जें आतां जालां तें हॉस्पिटलाक लिंक आसतलें म्हणून. तर हे सगळें जाल्या नंतर पळय जेन्ना 9 तारखेक जानेवारीच्या आमचे कृती समितीचे शिष्टमंडळ आनी काही प्रमाण समाज कार्यकर्ते सीएमाची भेट घेतली आणि त्या भेटीन सगळे सीएमाक जेन्ना एक्सप्लेन केलें तेन्ना सीएमान तांचे जे सीएमओ ऑफिसांतले अधिकारी आशिल्ले तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलें की हे जे कितें फॉर्मेलिटीज करपाक जाय, मे बी खंय लिंक हॉस्पिटल म्हणून नोटिफिकेशन काडपाक जाय किंवा बाकीचे जे सोपस्कार कायदेशीर कितें करूंक जाय ते तुमी आज पासून सुरू करा, कोऑर्डिनेट विथ द डायरेक्टर ऑफ हेल्थ गोवा मेडिकल कॉलेज आनी ते त्या प्रमाणे जे कितें आसा पळय ते तुमी कार्यवाही तेची सुरू करची म्हणून. त्या प्रमाणे पयर जे नोटिफिकेशन आयलां जे ते हॉस्पिटल GMC लिंक जावचें म्हणून तें नोटिफिकेशन सीएमाच्या इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे इमिजिएटली तांच्यांनी तें नोटिफिकेशन काडलें. ताका लागून तें नोटिफिकेशन काडलें म्हणूनय आनी खंय तरी माननीय चीफ मिनिस्टरान खंय तरी कार्यवाही सुरू केली ह्या हॉस्पिटलाच्या बाबतींत. ताका लागून आमी माननीय मुख्यमंत्र्याचे आभार मानता. त्याच प्रमाणे माननीय आरोग्य मंत्री आहात त्यांचे आमी आभार मानता. पण आमी आमचे जे कमिटीक जे दिसले थोडे गोश्टी की थंय कितें तरी थोडें कन्फ्युजन आसा. सकयले जे एक नोटिफिकेशन तांच्यांनी जे घातलां की अकॉर्डिंगली तुजे डायरेक्टर ऑफ हेल्थ आनी गोवा मेडिकल कॉलेजान हाची जे कितें नेसेसरी एक्शन घेवपाक जाय ती तेंच्यांनी घेवची. पण थंय खंयच अशें मेन्शन केल्लें ना की बाबा GMCचो रोल तातूंत कितें आसतलो किंवा डायरेक्टर ऑफ हेल्थ आसा ताचो रोल तातूंत कितें आसतलो हें आजून तेचेर क्लियरिटी जावंक ना. सो हो आमकां एक तातूंत एक थोडो कन्फ्युजींग पार्ट जो आमकां आमच्या निदर्शनाक आयला तो आमी तुमच्या फुडें मांडटा. तर त्या संदर्भानूय
पेडणे लाईव्ह संपादक निवृत्ती शिरोडकर. तुमच्या सेवेत तत्पर, अचूक आणि योग्य. जिथे विश्वास तिथेच नाव. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. लाईव्ह अपडेट्स, योग्य माहिती आणि वेळेवर सेवा हेच आमचं वचन. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. नाव भरोशाचा.